युनिक असो प्रोटेस्ट आमी आज हांगा ऑर्गनायज केल्लो, तो म्हणल्यार दिवाली वीथ पटोल. आमी फाटल्या म्हयन्याक एक कॅम्पेन लॉन्च केल्लो स्पॉट द पटोल, जेणे करून आमी सगळ्या गोंयच्या जनतेक आवाहन केल्ले की तुमच्या वाठारांत जे जे रस्त्यार खड्डे आसा ते खड्ड्यांचो फोटो मारात आनी सोशल मिडियाचेर पोस्ट करात. आनी हे सोशल मिडियाचेर पोस्ट करतकीर आमी तेंच्या खातीर प्रायजांय दवरलेली, की सगळ्यांत बरो जो खड्डो आसतलो तेच्या खातीर मोबायल प्रायज आशिल्ले आनी बाकीचे इतर प्रायज आशिल्ले. ज्या दीस 2 ऑक्टोबरा दिसा आमी हो स्पॉट द पॉटहोल कंटेस्ट, आमी फोटोग्राफी कंटेस्ट लॉन्च केल्लो, 2 तारखेक मळ्यान दिगंबर कामत आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन गिरीश चोडणकर आनी बाकीचे लिडर्सांनी सगळ्यांनी सेल्फी मारून घालताच मुख्यमंत्र्यान कुंकळे ज्या जाग्यार तो सरकार तुमच्या दारी प्रोग्राम घेवन गेल्लो त्या प्रोग्रामाक ताणें एक अनाउंसमेंट केले की 1 नोव्हेंबर पसून गोंयच्या रस्त्यांचेर एकूय खड्डो आसपाना, आनी जर खड्डो खंय चुकून उरलो जाल्यार PWD इंजिनियरांचेर ताणें एक्शन घेवपाची भाशा उलयली. पूण आज 7 नोव्हेंबर आमी मुद्दम ह्या शिवोलेच्या रस्त्यार हांगा आयल्या. अशें हे एक शिवोले एक उदाहरण, कित्याक गोंयचो सगळ्यांत जर वायट जर रस्तो खंयचो आसत जाल्यार हो शिवोलेचो आसा. म्हूण आज आमी चिंतले की शिवोले आज पयली येवया, कित्याक बाकीचे इतके जर गोंयांत पळयत खूब कडेन अशे रस्त्यार खड्डे आसात जे आज पर्यंत CM आज उतराक CM फेल केल्लो आसा. जो हरशीं CM जी आश्वासनां दिता जेची तो पुर्तता करपाक पावना त्याच प्रमाणे हे एक जिवंत उदाहरण. मुख्यमंत्र्यान 1 नोव्हेंबर पसून सगळ्या रस्त्या वयले खड्डे काडपाचे आश्वासन गोंयचे जनतेक दिल्ले, पूण आज पर्यंत ते सांगले की 1 तारखेक सगळे खड्डे पुरयतले म्हणून. आयज आमी हे खड्ड्यांनी मेणवात्यो लायला आनी आयज आमी हांगा दिवाळी सेलिब्रेट करता हे खड्डे पळोवन गेले असले आमचे हे सरकार गोंयचे सरकार हांकां लोकांचे काय पडलेले ना कांयच पडले, फक्त आश्वासनां दिता आनी फक्त स्टेटमेंट करता अशें करतले तशें करतले अशें करतले. सगळी कडेन पळोवंक गेले जाल्यार हे सरकार फेल जाल्लेले आसा, कित्याक खंयच्याच उतराक ते उरना. तेणे उतर दिल्ले करतले म्हण आनी करिना जाल्यार PWDचे इंजिनियराक ते इन्क्वायरी करतले आनी कितें करतले. बट आयज खंय आसा एक स्टेटमेंट सुद्दां ना तेजे कडल्यान बाबा रस्ते कित्याक करतले. म्हणून आयज आमी हांगा मेणवाते लायनी उजवाड केला. दिपावली म्हणजे उजवाडाचो लायट लायट ऑफ फेस्टिवल फेस्टिवल लायट्स म्हळ्यार उजवाड करून दाखयता हे तरी आतां तांकां काळखांत.